देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सकट रचल्या उपरांत देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी रचुया. वय एका मासलेचो जीव उदकांत आसा आनी एका रुखाचो जीव भुमींत आसा. कित्याक उतरा वरवीं भुमी वयर सांगले वरवीं थंयसर वनस्पती उत्पन्न जाली आनी मासली थंयसर उदका थंय सांगले वरवीं थंयसर मासली उपजाली आनी तांकां भायर काडल्यार खंडीत ती मरण अनुभव करतात. तशेंच आम्हा सर्वांचो जीव देवा थंय आसा आनी देवा थंय रावूंक देवा सांगाता रावूंक हर एका मनशाक रचलो आनी पयले आदामाक रचलो आनी देवच आवय आनी बापय तसो जावन आसा आनी ताच्या संबंदांत रावून हर एका वयर राजवट किसलोवंक देवान ताका रचलें आनी सगळें ताका बरें दिसलें कित्याक ताचे थंय जीव आसलो. पूण केदाळा ताणें जीव होगडायलो आमी पळोव येता उतराच्या विरोध तो वेता आसतना. आयच्या दिसा जेजू आमकां शिकयता आवय बापायक मान दी म्हणून हांवें तुमकां सांगलां पूण तुमी मान दिनात. कितेंय तांकां कर तांकां मान दिला म्हणून तुमी चिंतून आसात. वय भाव भयणीनो, आज जेजू म्हणटा तुमी केवल वोंटांनी म्हजी स्तुती करनासात पूण तुमचें काळीज जायतें पयस पावलां देखून तुमी करचें आराधन व्यर्थ जावन आसा म्हण जेजू क्रिस्त सांगता. वय भाव भयणीनो, केदाळा देवाक आमी मानता. पयलें देवाक आमी मान दिता आसतना पयलें आमकां कळाचें देव आमचो बाप, देव आमची आवय जावन आसा म्हणून आमकां कळाचें आनी तवळ मात्र ताचे तावन रचलेलीं आमी ह्या संवसारांत आसच्या आमच्या आवय बापायक आमकां कालती मान घालूंक जाता, तांकां मान दिवंक जाता, ते आशिर्वादान भरलेली तो उपादेश आमकां पाळूंक साध्य जाता ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र साध्य. देखूनच जेजू म्हणटा पयले म्हज्या संबंदाक तुमी येया, म्हज्या पुता थंय भावार्थ दवरा आनी तें सस्नीक जिवीत तुमी अनुभव करा म्हणून देव आमकां आपोवणें दिता. देवान रचलें मनशाक आपणाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हळ्यार ताचे थंय जीव दिलो तसो आत्मो दिलो पूण आत्मो होगडायल्ल्या हर एकल्याक तांचें काळीज पयस गेलें देवा तावन पयस गेलें वोंटांनी सक्कड करूंक लागले नियमां पाळूंक लागले आमी सक्कड नियमां कायदे सक्कड पाळना आसा पूण कायदे नियमां पाळना देवाचो मोग करूंक आमकां जायना भाव भयणीनो. बगर केदाळा ताच्या पुता थंय भावार्थ दवरता आनी ताचो मोग करता तवळ मात्र ताचे कायदे न्ही बगर मोगा वरवीं आमकां तें करूंक जाता मात्र न्ही ताचे थंय आमकां एक जावंक जाता आनी नीज जावन आमची जिणी ताका अर्पोवंक जाता आनी तेंच खरें आराधन जावन आसा आमचें काळीज आसा ताका ओपून दिवचें तें खरें आराधन देव आशेता आनी तवळ मात्र एकामेका आमकां मोग करूंक जाता आवय बापायक मान दिवंक जाता हें सक्कड आमकां करूंक जाता ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं. देखूनच जेजू क्रिस्त परत आमकां आपोवणें दिवन आसा म्हज्या संबंदाक येया म्हजे थंय भावार्थ दवरा आनी तुमी सोडवण जोडतल्यात. आमेन.